David the Last Bench Poet presents Muji Bail Saddam Hussein, Konkani poem recited during Khandala picnic. रिटायर जावन म्हाका वचन दिसा बायलेचे भरपूर आयकोंक मेळटा तिसरा इश्टांक मेळूंक दिना रातीक पिवंक मेळना जिणी म्हजी जाली ते कश्टांची कितें करूं म्हाका कळना इश्टांक मेळूंक दिना रातीक पिवंक मेळना जिणी म्हजी जाली ते कश्टांची कितें करूं म्हाका कळना राडा रगडी दिश्टाची आसा सगळ्या भशेन पळयता म्हाका रागान लागता म्हाका ते दुश्मना भशेन राडा रगडी दिश्टाची आसा सगळ्या भशेन पळयता म्हाका रागान लागता म्हाका ते दुश्मना भशेन कसलेंय काम करूंक दिना म्हज्या कुशेन उठ बस करता म्हाका जशें की तें सदाम हुसेन कसलेंय काम करूंक दिना म्हाका म्हज्या कुशेन उठ बस करता म्हाका जशें की तें सदाम हुसेन पयलीं एक आसलेलें म्हजें इश्टाचें फंक्शन 2 रुपये घेतले हांवें इश्टाचें जबरदस्तेन पयलीं एक आसलेलें म्हजें इश्टाचें फंक्शन 2 रुपये घेतले हांवें इश्टाचें जबरदस्तेन पूण पियेल्लें देवलें म्हज्या बायलेक पळोवन पियेलो हांव पूण पडली म्हजी बायल पांय दिसलो पूण पियेलें देवलें म्हज्या बायलेक पळोवन पियेलो हांव पूण पडली म्हजी बायल पांय दिसलो 3 म्हयने म्हज्या बायलेक विराम घेवंक सांगलें प्लास्टर घालून डॉक्टरान पांयांक ओडलें 3 म्हयने म्हज्या बायलेक विराम घेवंक सांगलें प्लास्टर घालून डॉक्टरान पांयांक ओडलें आतां सवाल पडलें सगळें काम घरचें हांवें आतां सवाल पडले सगळें काम घरचें हांवें एकल्यान ट्राय म्हणटान कशें करचें तें चिंतून जालो गूण म्हजो तकलो तरी बायलेची उतरां आयकून संतोश नाचलो हें चिंतून जालो गूण म्हजो तकलो तरी बायलेची उतरां आयकून हांव नाचलो संतोशान नाचलो त्या दिसांतल्यान उर बायली म्हाका 100 वर्सां जीव बायलेन म्हजी बिरमत पावून अनुमती दिले म्हाका हप्त्यान 2 फावटी पिवंक ह्या दिसतान उर बायलेन म्हाका 100 वर्सां जिवंक बायले म्हजी बिरमत पावून अनुमती दिले म्हाका हप्त्यान 2 फावटी पिवंक तशी म्हजी बायल मोगाळ आसता ते कुशेन राग आयल्यार तें मात सदाम हुसेन तशी म्हजी बायल मोगाळ आसता ते कुशेन राग आयल्यार तें मात सदाम हुसेन तशी म्हजी बायल मोगाळ आसता ते कुशेन राग आयल्यार तें मात सदाम हुसेन. Subscribe, share and comment. David the Last Bench Poet. Thank you.